मोले दिवचेना रे दिवचेना माधई मोले दिवचेना रे दिवचेना माधई मोले दिवचेना रे दिवचेना माधई मोले दिवचेना आमका जाय माधई मोले आमका जाय माधई मोले आमका जाय मोले माधई आमका जाय आम्ही सध्या मेमोरंडम दिवपाक वता आमच्या सीएमाक. आमचे काही डिमांड्स आसा ते सीएमा समोर मांडटले आमी. बिकॉज आमी अशें पळयल्लें आसा की आमी ईमेलद्वारे खुबश्यो मेमोरंडम्स दिल्ले आसा आनी सरकारान फटिंगपणां करून सांगिल्लें आसा की आमकां कांय मेमोरंडम मेळिल्ले ना. म्हणून आमी आज पर्सनली सीएमाक मेमोरंडम दिवपाक आयिल्ले आसा. आमचे डिमांड्स आसा माधई आनी मोले आमी कोणाक दिवचे ना. माधई आमची आसा, मोले आमचे आसा आनी विकपाक आमी कोणाक दिवचे ना. आमी मेमोरंडम सबमीट करता. मुख्यमंत्री समजा आमच्या आयकपाक रेडी आसा जाल्यार मुख्यमंत्र्या कडेन उलोवन सुद्दां येतले आमी. आमचे डिमांड जे आज पर्यंत तेंच्यांनी केन्नाच आयकले ना ते कदाचित आयज आयकतले अशें दिसता. म्हणून आज आमी आयिल्ले आसा. वी वील जस्ट मीट हिम. वील सबमीट. सडन म्हटल्यार सडन आमी एक लक्षात घेवंक जाय की सडनली देर इज अ डायवर्शन ऑफ वॉटर. एवरीथींग हे गव्हर्मेंट सडन करता. लॉकडावनान सडनली ते मोले प्रोजेक्ट्स पास करून हाडटा. सो आमी अशें ठरयलें की सडन आमी सरप्रायज दिवया आनी लेट्स मीट. कित्याक आमकां हें खबर आसा आमी येता म्हणून कळिल्लें जाल्यार कदाचित मुख्यमंत्री पळटलो आशिल्लो म्हणून. सो वील जस्ट मीट हिम. वील गिव मेमोरंडम. आनी पयलीं सांगलेले जाल्यार आमकां उबारतले आसले. कित्याक हाज्या पयलीं तांच्यांनी डिक्टेटरशीप केल्ली आसा आनी हे सरकार डिक्टेटरशीप करता तेन्ना आमकां धडक मोर्चाच होच तांकां उत्तर आसा. प्रॉपर ब्रिफींग जे आसा पळय ते आमी मुख्यमंत्र्याक मेळून मुख्यमंत्र्यान कितें म्हटलें तेच्या सकट आमी तुमकां आमी ब्रीफ करता. कर्नाटका गव्हर्मेंटान सांगल्यार वील गो हेड विथ द महादेव हेजे तास तर दीस तर तेंची ताकद न्ही. महाराष्ट्र कर्नाटक गव्हर्मेंट इज सो स्ट्रॉंग. तांचे विचार इतले पक्के आसा की ते म्हादईचें उदक डायवर्ट करतलेच म्हणून. आनी आमचें सरकार इतलें वीक आसा की डायवर्ट करून सुद्दां कंटेम्प्ट घालपाक आमच्या सरकाराक 2 म्हयने लागले. ते वतलेच कित्याक तांचे कडेन 27 MPs आसा न्ही. आमचे कडेन फक्त 2 आसा. वी हॅव टू फायट. दे विल गो फॉलो द ऑर्डर ऑफ द आनी दे विल गोइंग टू इम्प्लिमेंट म्हणून. येस दे आर डुईंग अ सिरियस क्रायम अगेन्स्ट गोवा. ही कर्नाटकाची दादागिरी आसा. कर्नाटका जे आसा हे दादागिरी सेंटर इज सकमिंग टू द प्रेशर. एक्झॅक्टली. आणि विथ द सपोर्ट ऑफ द सेंटरही सपोर्ट करता. गोवा बिंग अ स्मॉल स्टेट गोंयचेर अन्याय जाता आणि गोंयचेर अन्याय जावपाक आमी दिवपाना. दो वी आर स्मॉल स्टेट आमचो स्वावलंबी आमी आसात आणि आमी खंयच बेंड डावन जावंक दिवचे ना. आमी सरकारान मुख्यमंत्र्यान कितें करपाचें ते मुख्यमंत्र्यान विचार करूं नी. पण एज अ गोवन एज अ गोंयकार आमी माधय आणि मोले कशेंच आमी दुसऱ्यांक दिवपाक दिवचे ना. नायदर ऑफ द स्टेट, नायदर कर्नाटका नायदर महाराष्ट्र. मातशें आमी पयलीं मेमोरंडम दिवन It's an issue. I have not come here, as a party MLA. I have come as a Bhuttani MLA for simple reason that there should be no politics here. Issue is important. No party politics in this issue. Kidago or Swadhyapad issue is a very big issue which people have to pay attention and have to it is one project, this which we have to oppose. Because we cannot allow destruction of the ecology. And we have been telling the Chief Minister, we have taken So Karnataka government said they will going to go ahead with the implementation of the order. They cannot go ahead with the implementation. They said that they will go ahead with the order. On this regard, what you have to say, meanwhile? On this regard, what you have to say? See, this is a very serious issue, and the Karnataka government is defiant, and they are so bold just because of their political clout, and center is succumbing to their pressure, and Goa's interests are being compromised.
So we are giving a memorandum to the Chief Minister, a very peaceful march, saying that you should not compromise on Goa's interest. Goa's interest comes first to us. We are Goans. So as our Chief Minister and even the Water Resource Minister, they have to look into the interests of Goa. That is why we have come to give a memorandum, a simple memorandum, asking that our demands of the Goans, not our demand, the whole of Goa should be met. Because why our interest should be compromised vis-a-vis Karnataka? Center is succumbing. Should Goa also succumb? We will be at a great loss. So two main issues, Mole and Madai. We have come with that memorandum and the CM should accept and receive it. No, but the government has already said that we are filing a contempt petition in the court now. Yeah, but in spite of the contempt petition, the Karnataka government has openly said that we don't care for the contempt petition. We will go ahead with the diversion of the water. This is a very serious, and see the boldness and the defiance that they have, they are showing, Karnataka government. And we have not even visited there. Our Chief Minister and the Water Resource Minister has not even visited the site. In they these have to 2 years. immediately visit the site now, because now this has to stop. The diversion has to stop. The seals which they have broken have to be put back. आफ्टर पेपराचेर येवन पासून आमचो सीएम सिरियस घेना. पेपराचेर आयल्लें, न्यूजाचेर आयल्लें, तरी आमचो सीएम सिरियसली घेना. ही शुड हॅव सेंड हिज टीम टू द लोकेशन वेदर द वॉटर इज डायवर्ट जाता थंय धाडूंक जाय आसलें. अजून पर्यंत WRDचे कोण विजीट करूंक ना. आनी त्या दिसा प्रेस कॉन्फरन्सान ऑन मंडे सीएम सांगता की आमचे कडेन ते फोटोग्राफ्स आसा. पण एट दॅट टायम वन रिपोर्टर ताणें सांगलें की तुमचे कडेन कांय कंटेंटूच ना, तुमचे कडेन कसले फोटोग्राफूच ना, फोटोग्राफी ते आमचे कडेन मागतात म्हणून. सो दीस इज अ स्टेट ऑफ WRD. हे डिपार्टमेंट जे आसा न्हिदलां. WRD मिनिस्टर खंय आहा, खंयच खबर ना, खंय सिच्युएशन खंय पावला. ही इज नॉट अवेअर ऑफ इट. He is not speaking a word on Madai. They are saying we will go ahead with it. In spite of the contempt petition, we will go ahead with it. Which means that center is also supporting them. That is why they are saying this. So the tacit support of the center has done all this. As far as Mole is concerned, आमचा प्रसाद पांगम हा तुमचा लोकल असा. He will speak about Mole. Krishna. कृष्णा हांव कृष्णा सोरे मोल्या पंचायत. अजून आमचे इश्यूज तसेच आसा जे आमी मोल्या पंचायतीक ऑब्जेक्शन घातलेले रिगार्डिंग 2 प्रोजेक्ट्स, ट्रान्समिशन लायन अँड 4 लेन हायवे. ट्रान्समिशन लायन विथ सबस्टेशन जे आमच्या गावाच्या लागीं येता विदीन 1 किलोमीटर. आणि ते 400 kV ट्रान्समिशन लायन येता आणि ती 400 kVचे सबस्टेशन आसा. आणि आमकां अशें दिसता की तेचे आमकां हार्मफूल इफेक्ट जातले. सो ते हार्मफूल इफेक्ट घेवन आमी पंचायतीक ऑब्जेक्शन घातला. फर्स्ट एक्सप्लेन अस त्याचे एडवांटेज म्हणजे त्याचे हार्मनेस आणि बेनिफीट कितें आसा ते. सो ते आमचे ऑब्जेक्शन आसले. आणि त्या ऑब्जेक्शनाच्या बेसिसाचेर आमचे जे सरपंच आसा तेणी आमकां एश्युरन्स दिल्ले की 4 ऑक्टोबराक ग्रामसभा घेवन त्या ग्रामसभेन जे बी निर्णय येतो लोकांच्या मत घेवन लोकांचे त्या मताचेर ते NOC प्रोवायड करतले म्हणून जी तामनार कंपनी आसा ते. पण आमकां अशें कळ्ळें की तेंच्यांनी ऑलरेडी ती इश्यू केला म्हणून NOC. बट आमकां अजुनूय ते खंयच्या बेसिसाचेर दिली त्यांनी ते अजून क्लियर ना. त्यांनी व्हेरी क्लियरली प्रेसाच्या समोर सांगले की ग्रामसभा घेवन ती NOC दितले म्हणून. आतां हेंनी खबर ना खंयचो हे करून ते आमकां क्लियर कळपाक जाय जे विलेजर्स आसा तांकां. सो आमचो हो इश्यू आसा. आतां कृष्णान जे उलयला ताका हांव एक एड करता. आमचो निलेश काब्राल पावर मिनिस्टर आसा पळय तो म्हणटा कितें सांग, जर आमकां लायट नाका न्ही जे कोण प्रोजेक्टाक ओपोज करता तांचे तुमी म्हणजे कनेक्शन डिस्कनेक्ट करा म्हणटा तो. लायट सोलर पॅनल तांची तांकां प्रोड्यूस करपाक सांगा. ते कित्याक तो करिना.
आमकां लायट काडपाक कित्याक लायता? आमकां आसा त्यो लायनी पुरो. तुमकां दिसता वॉट कुड बी द हार्मफुलनेस ऑफ दीस प्रोजेक्ट्स मोरले? बिकॉज टायम एंड अगेन ते म्हणटा कितें हितून डेव्हलपमेंट जातलें, दीज आर फ्युचर डेव्हलपमेंट इज रिक्वायर्ड. जे कितें डेव्हलपमेंट जातलें म्हणटा पळय तें आमकां येवन तांच्यांनी सांगलें. त्या दिसा माकडिया मिटींग दवरली तांच्यांनी. फक्त आपले ते शाणपणां केले. आमचें खंय आयकून घेतला तांच्यांनी? आमचें कांय आयकून घेवन ना. आमी तांकां बरे भशेन प्रश्न विचारताले. आमकां शाणपणां सांगल्या तांच्यांनी. आमचेच रिप्रेझेंटेटीव न्ही ते, आमीच निवडून दिल्या न्ही तांकां. आमचें आयकपाक तांकां भंय कसलो तर? आतां हे 3 प्रोजेक्ट्स आसा, कितें भिरांत आसा तुमकां? थिंगा झाडां एनवायरमेंट बा सगळेंच उलयता. सो तुमचें कितें भिरांत आसा? ते सबस्टेशन जे आसा न्ही ते एक्चुअली 400 kVचे सबस्टेशन जाता. म्हणजे 400 kVची लायन हाडटले ते, स्टॉप करतले आणि ते डायवर्ट करतले. सो 400 kVची एक लायन आणि ते डायवर्ट करता ते 200 प्लस अजून 400 जातले. सो तो जो हॉटस्पॉट जातलो, जे सबस्टेशनचे हॉटस्पॉट जातले दॅट इज अराउंड 800 kVचे. सो तेची स्टडी केला काय? कारण त्याचे जे इलेक्ट्रोमॅग्नेटिक फील्ड या जे बी वॉट एवर इट इज त्याचे सायड इफेक्ट दे हॅव स्टडीड दॅट सायड इफेक्ट. आणि आमचो गांव त्याच्या एकदम लागीं असल्या कारणाने आमकां ताका फेस करचें पडटलें. आणि इट इज नॉट फॉर शॉर्ट पिरियड. ते जे सबस्टेशन असले ते उरतले, ते कंटिन्यू लायफ लॉंग उरतले. आमचो PWD मिनिस्टर म्हणटा की 35 years त्या हेचे सबस्टेशनचे मेंटेनन्स करतले. आफ्टर दॅट वॉट? त्याच्या उपरांत कोण पळयतलो तो? कांयच ना आमकां. म्हणजे क्लियर इन्फॉर्मेशन पास. अराउंड 12 परमनंट जॉब्स दे आर टॉकिंग अबाउट डेव्हलपमेंट. 12 परमनंट जॉब्स आणि कितले कॉन्ट्रॅक्च्युअल जॉब्स. राईट. सो 12 जॉब्स म्हटले तेणे. सो आमी तांकां विचारले कॅटेगरायज सांगा आमकां. ते 12 जॉब जे आसा न्ही तेंचे रँकींग कितें, तेंचे कॅटेगरीज कितें डिस्क्लोज करूं ना. ते 12 जॉब कसले ते तरी कळपाक जाय न्ही आमकां. Can you explain one more thing? Is that everybody is shouting on this Goan coal son? Okay, is this connected with coal? We are hearing that because 4 lane इतकी वर्सां कोणी विचार करूं ना 4 lane करपाचो. आता सडनली विचार कित्याक तेजो 4 laneचो? सो हितूंतल्यान कोणसो हाडपाचें तेंची एडवांटेज? ऑब्वियसली ह्या सगळ्या हितूंतल्यान सरकाराक गोंय जे आसा पळय ते 2 गोष्टी करूंक जाय. एक कोल हब आणि दुसरो पोर्ट. म्हणजे गोंय जे आसा पळय, गोंय वळखले वताले टुरिझम डेस्टिनेशन म्हणून. गोंय वळखले वताले एक रिलिजियस टुरिझम डेस्टिनेशन ऑल्सो. पण हेच्या फुडें गोंय वळखले वतले कितें म्हणून जाणा तुमी? कोल हब म्हणून किंवा पोर्ट म्हणून. जशें विशाखापट्टणम आमी फक्त पोर्ट म्हणून जाणा, तशें गोवा इज इक्वल टू पोर्ट जातलें. गोवा इज इक्वल टू कोल हब जातलें. आणि गोंयची सगळी नासाडी आसा पळय हे हेंच्यांनी सगळ्यांनी करपाचो प्रयत्न केला. हो भंय आमकां कित्याक दिसता? हो भंय ह्या खातीर दिसता कितें हे सगळें तेंच्यांनी चोरयांनी केलें. ड्युरींग लॉकडावन तांच्यांनी लोकांक कॉन्फिडन्सान न घेता सगळ्यो गजाली केल्या. इफ दे वर क्लियर अबाउट देअर स्टँड, तांकां जर दिसता खरोखर डेव्हलपमेंट करूंक जाय, लोकांच्या भलाये खातीर करूंक जाय, जाल्यार चोरयांनी करचें नाशिल्ले, ते ओपनली येवन करतले आशिल्ले. आणि आज हे तेंच्यांनी केल्लें ना. सो ताका लागून आमी प्रोटेस्ट करपाक आयला. आमी आज मेमोरंडम दिवपाक गेल्या आणि आमचो प्रोटेस्ट आमी आज दाखोवपाक गेल्ले आसा. सो आमच्या प्रोजेक्ट्स आर कनेक्टेड विथ कोल. येस डेफिनेटली. आता तुम्ही पळया जी DC लायन येता पळय ती काय घरान यूज जायना न्ही. ती इंडस्ट्रीक जातली नाल्यार रेल्वेक जातली न्ही. म्हणजे सगळे इंटरकनेक्टेडूच आसा ते. हे आमी इतले पिशे ना न्ही. आमकां सांगताना आमच्यो लायटी वता हे वता म्हणून थंय सबस्टेशन येता म्हणून. 200 लोकांक मेळपाक तयार आसा फोंड्याक. बाकी दुसऱ्या पार्टीतल्या लोकांक भितर घेवपाक 200 लोकांची सभा फोंड्याक गेल्लो मरे 200 लोकांक. आपयता कित्याक? आपय ताका भायर पळय तो येना जाल्यार आमी 144 येवपाक कळटा मोल्या थंय. आणि तुम्ही 200 लोकांक भितर घेवपाक जमता? आता 5 लोकांक मेळपाक भंय दिसता? भिवपाची गरज ना. आमी कितें करतले? मेरियटान पार्टी करता मरे. भिवपाची गरज कसली आहा रे? बरें WRD मिनिस्टर तेजे कशें पळयता? ना आमचो डिमांड जो आसा पळय तो मुख्यमंत्र्या कडेन आमी दिवपाक गेले 2 मेजर डिमांड्स. एक, वयरच्या प्रेस कॉन्फरन्सान मुख्यमंत्र्यान सांगलें की 2006 जो WRD मिनिस्टर आशिल्लो ही इज रिस्पॉन्सिबल फॉर ऑल दीस मॅनेज. म्हणजे जे म्हादय डायवर्ट जाता पळय, परमिशन दिवप, नो ऑब्जेक्शन दिवप, हे सगळें त्या टायमा वयले WRD मिनिस्टरान केलें. आज WRD मिनिस्टर जो आसा फिलिप नेरी रॉड्रिगीस तोच 2000 त्या टायमार WRD मिनिस्टर आशिल्लो. अशाच मनशाक ज्या मनशान म्हादय डायवर्ट करपाचो यत्न केलो, ज्या मनशाक लागून म्हादय डायवर्ट जाली असो आरोप मुख्यमंत्री करता आसत, जाल्यार त्याच मनशाक लागून त्याच मनशाक तुम्ही WRD मिनिस्ट्री दिला कित्याक? अशा मनशाक सॅक करपाचो डिमांड घेवन आमी आज हांगा आयिल्ले आसा. आमचो इमिजिएट डिमांड आसा की सॅक फिलिप नेरी रॉड्रिगीस
WRD minister because he was responsible as per CM for diversion of Madai. आणि आज जे 2 वर्सां कांयच केल्लें ना पळय WRD मिनिस्ट्रीन, तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें. सगळे लोक कितले मानतले हो आमकां सिरियस डाऊट आसा. ताका लागून फर्स्ट सेक फिलिप नेली रॉड्रिगीज हो पयलो डिमांड. आणि दुसरो डिमांड जो मोल्या ट्रान्समिशन लायनीक लागून जी 4 तारखेक ग्रामसभा दवरलेली प्लस 2 तारखेक कंपल्सरी मॅन्डेटरी ग्रामसभा जी आसा त्यो तेंच्यांनी रद्द केल्यो. सांगून कितें थंय जिवीत हानी जावंक शकता, थंय लोकांचो रोष आसा, थंय लोकांचो विरोध आसा, थंय जिवीत हानी जावंक शकता, थंय एसेट्सांचो नुकसान जावंक शकता, प्रॉपर्टीचें नुकसान जावंक शकता. म्हणून तुम्ही त्यो सगळ्यो 3 पंचायतींतल्यो ग्रामसभा रद्द केल्यो. हेजो पयलो अर्थ असो की सरकाराक कळूंक जाय ह्या 3 पंचायतीचे लोक जे आसा पळय ह्या 3 प्रोजेक्टांक विरोध करता. आणि अशें आसतना तुम्ही लोकांक सांगनासतना कॉन्फिडन्सान घेनासतना परत चोरयांनी, हांव परत म्हणटा परत चोरयांनी तुम्ही ह्या तनमार लायनीक परमिशन दिल्लें आसा. दिस इज अंडर द इन्स्ट्रक्शन ऑफ मुख्यमंत्री हांव आरोप करता. जर ना जाल्यार मुख्यमंत्र्यान इंटरव्हीन जावचे आणि ती जी एनओसी तेजे परमिशन तनमाराक दिल्लें आसा पळय ते रद्द करचे आणि त्या हेजेर पयली ग्रामसभा घेवची, लोकांचे कितें म्हणणें आसा ते आयकून घेवचे आणि मागीरूच ह्या सगळ्या गोष्टींचेर निर्णय घेवचो असो आमचो डिमांड आसा. हे 2 मेजर डिमांड्स आमी घेवन येयल्ले आसा. त्याच बरोबर आमचो तिसरो डिमांड असो आसा की 3 लिनियर प्रोजेक्ट जे आसा ट्रान्समिशन लायन, नॅशनल हायवे एक्सपेन्शन आणि डबल ट्रॅकिंग हे 3 प्रोजेक्ट जे आसा पळय ते तुम्ही फाटी घेवचे पडटले. कारण तेय तुम्ही बॅकडोरांतल्यान केल्ले आसा. जसे तुम्ही रातचे सरकार घडयतात पळय त्याच प्रकारचे तुम्ही आज हे केल्ले आसा. लोकांक सांगनासतना, लोकांक कॉन्फिडन्सान घेनासतना हे 3 प्रोजेक्ट तुम्ही पास केल्ले आसा. सो ह्या सगळ्या गोष्टींचो निशेध आमी केल्लो आशिल्लो. आमी जुनान 5 जुनाक मुख्यमंत्र्याक पत्र बरयल्लें. 5 जुनाचे तुमकां सांगता हांव. 5 जुनाक मुख्यमंत्र्याक, प्रायम मिनिस्टराक, MOF मिनिस्टर, आमचो गोंयचो पर्यावरण मंत्री आमी आमचे ऑब्जेक्शन आणि राज्यपाल आमी आमचे ऑब्जेक्शन दिल्ले विथ रिगार्ड्स टू मोले 3 प्रोजेक्ट्स की मोले गोंयकारांक नाका, मोले प्रोजेक्ट्स गोंयकारांक नाका म्हणून. त्या हेजेर आज पर्यंत खंयच्याच मिनिस्ट्रीन आमकां आन्सर दिल्ले ना एक्सेप्ट प्रायम मिनिस्टर. मुख्यमंत्र्यान 15 तारखेक आमकां रिप्लाय दिलो आणि आमकां लागून हांगा नोडल ऑफिसर अपॉइंट केल्लो आसा. त्या नोडल ऑफिसरा कडेन आमी आमचे ग्रीवन्सीस मांडपाचे म्हणून आमकां सांगिल्लें आसा. हे सगळे प्रोसेस मुख्य प्रायम मिनिस्टरा कडल्यान जाल्ले आसा. पूण आमचो मुख्यमंत्री खंय न्हिदलेलो. आमचो एनवायरमेंट मिनिस्टर निलेश काब्राल जो आमकां एंटी नॅशनल म्हणटा आणि लोकांक गांवच्या लोकांक धमकी दिता की तुम्ही प्रोजेक्टाक विरोध केला तुमचे लायटी कट करतले म्हणून. आमी निलेश काब्राल कंपनींतल्यान लायटी घेना हेंय लक्षात घेवंक जाय. आमकां गव्हर्मेंटाची लायट मेळटा, आमच्या पयशांनी उबी जाल्ली लायट आमी घेतात. निलेश काब्रालान हें आमकां सांगपाची गरज ना. ह्या खातीर आमी निलेश काब्रालाचो त्या दिसाकूय निशेध केल्लो. निलेश काब्रालाक थंय उलोवपाक आमी दिवं नाशिल्ले आणि ह्यान फुडें मोल्या बाबतींत निलेश काब्राल उलोवच्या पयलीं तोंड सांबाळचें अशें हांव ताका सांगता. ही हॅज टू स्पीक प्रॉपरली विथ द पीपल. तुमी हांगा डिक्टेटरशीप करपाक येवना. दिस इज पीपल्स हे डेमोक्रेटीक कंट्रीन रावता आमी डिक्टेटरशिपान रावना. regarding Mole and Madai, आमी मुद्दे हायकळना. It's not पोत पोतून आम सरकार बगर नायश म्हणटा तूं एजिटेशन्स लायताय, ही बोंकताय, हें कोताय, तें कोताय. इट इज नॉट वी आर अगेन्स्ट डेव्हलपमेंट. ओके पण आम कितें सांगूंक सोदताय पब्लिकान नाका जाल्यार गव्हर्मेंटाक कित्या जाय. पब्लिका आयकपा नाकाय जाल्यार तुमकां कित्याक बसोन आहाय. वी हॅव नॉट इलेक्टेड यू ऑल. तुम बाय फ्लूक ही गव्हर्मेंट तुम बसयल्या. ओके दॅट आय नीड टू बी क्लियर. सेकंडली निलेश काब्राल सांगता काल एनओसी तेम पास कोला विदाउट पीपल्स कन्सिडरेशन. ओके how can you take NOC without people's consideration? That means तुम लोकांचे consideration नाका, तुमगे खबर कोताय आणि धमकी दिते. You are a minister. देश कोण जाल्यार आम गेसा मिनिस्टर नाकाय धमकी दिताय, आम गेट आउट म्हणटाय. That means you are not representative of us. तुमगे पयशे बोर्डसां भरपा लागून तुम बसोन आहाय. ओके मोले आनी मादाय
entire Goa will be affected. Okay? आणि एअर पासून त्यांक सांगता बीजेपी सरकारा सांगता पोत पोतून सांगना काय आम एजिटेशन लायताय आम विरोध कोताय आम बोंगताय डोंट यूज दिस वर्ड वी आर पब्लिक okay you are elected by us and unfortunately you are not elected by us but sorry am tum bosle very good so this is the final call to Nilesh Kabra Pavaskar our CM act before it's too late. Okay, this is only few of us have come out. Entire Goa will come out if you don't listen. Things are happening in the night, and I want to tell all the people who have elected this present government to please think of what they are doing right now. CM has released a video called Web of Life, and he showed Western Ghats and the rivers, how important it is for survival. We are also part of that survival, and you are destroying it. So kindly requesting you to open up your eyes. Everyone spoke everything. All I want to say is that Gram Sabhas are very important, and this goes out to Moin Gudino, who is the Minister for Panchayat. Are you sleeping right now? Gram Sabhas are not happening and things are being passed. Yes. Are you being responsible for this? Why are you elected as the Minister for Panchayat? You are not taking into consideration what people are suffering. We have elected you all, that is CCP, and there is a Panchayat level. Why it's been ignored? Why people's rights are not being heard? We have demands, we need answers, we have problems. Yet you all are giving us a deaf ear. We have been arrested, we have been put into we have been taken to the police station, but our fight doesn't end. All of us here have been into the, they've been taken, we have been taken. So all I request all of you all is to please open up your eyes, especially the people who are watching this news. Enough is enough, yeah? I mean, Amche Poishe and Mr. Cabral is, I mean, what dadagiri is this? Huh? Elected, you all are, when you all want votes, you all come to our house, please vote for us. Congress, you all did. Then you all jump from Congress to BJP. Arey, Matari, just think, man, what you all are doing. You all are selling Goa left, right, and center. Ami goikar mure. Ami taka lagun ami pude haenga. And you all are eating us up right, left, and center. Soglan sangta goinka che aikota ata. Please, ata tumi buy reopak jai. Don't give likes, shares, and forwards and thumbs up. We need ground support here because this is nonsense what's happening. And everything is happening during this COVID-19 situation because everyone is scared and everyone is worried. If infection happens now, when there is no river and when there are no hills, what oxygen you are going to have? Then what you are going to be with oxygen mask? See what's happening in Delhi. Come now, come for the future of your children. If those who are not married, please don't get married and don't have children because Goa is going to get destroyed. This earth is going to get destroyed. Don't bring newborn children into this world if you all are not going to step down and fight for Mother Nature. I'm a mother myself. Gina, the mother, said we have so many parents over here. What are we fighting for? There are so many police officers over here who are parents over here. But they are also in luck because of this. Who gives them the salary? It's our tax money salary everyone gets. But we are always taken into the police station. Taxpayers' money, we want answers, but we are taken to the police station. No one listens to us people. And it's height is height. Enough is enough. All the people of Goa, stand now, come out, come in numbers just because coal is the biggest disaster. Western Ghats, main all our plateau system, our low-lying fields. Arey, hound, kitle hatle re tumi? Huh? When you die, will you take all this money and go? Keep these trees for us, keep for the generations to come. Say, it's like, I will curse as a mother, I will curse all these ministers who are selling Goa because I'm a true Goenkan. I have not moved out from Goa, I have not changed my passport, and I'm a true Goan and I will fight, and we will all fight till the end. Thank you. Yes. आमची मदय आमका जाय आमच्या मोलाय आमका जाय आमची मदय आमका जाय सेंट्रल मिनिस्टर प्रकाश जावडेकर जी गोंयान येयल्ले तेणी वेरियस भागान गेलो म्हापशा येवन तो आमकां मेळनासतनाच गेलो जेन्ना सेंट्रल मिनिस्टर काल आमचे माननीय मुख्यमंत्री प्रमोदजी सावंताक सांगता की तुमी जबाबदारी घेवपाची म्हणून आज आमी तेच्या दारा कडेन येयलेले आसा सगळे जाण कितें विचारपाक तेणी एक्चुअली आमकां येयना फुडें घरांसून भितरल्यान भायर येवपाक जाय आसलो तो आतां 5 जाणांक आपयता आमकां सगळ्यांक भितर पूण तूं सगळ्या लोकांचो प्रतिनिधी ताका लागून हांव आतां आमच्या माननीय मुख्यमंत्र्याक एक विचारूंक करता माननीय म्हणचो पडटा कित्याक लागून एक खुर्चेक आमी रिस्पेक्ट दिता
ते खुर्चेचो त्यांनी आयज मान आणि अभिमान धरून गोंयचो प्रश्न, मोल्याचो प्रश्न, आमचो रिव्हराचो प्रश्न जाल्लो आसा. हे उदकाक आमकां जर पार्टिशन करून करता आणि एक कोल हब जो हाडूंक गोंयान हाडपाचो प्रयत्न करता न्ही, आणि ते नाव जे म्हणटा आतांच आमचे कोण तरी एकट्यान म्हटलें हांगा की कोल हब हे गोंयाक पडटलें म्हणून, आणि कजिनो हबूच नांव पडटा. ऑलरेडी आमच्या बायलां भुरग्यां त्या नदरेन लोक पळयतात, ट्युरिस्ट पळयतात, जे इंटरनेटाचेर जे घालतात हांगा गोंयान प्रॉस्टिट्युशन मेळटा म्हणून, तेतून आमकां गोंयचें नांव पिड्ड्यार हेंच्यांनी बीजेपी सरकारान येयलेलें आमचे गोंयचें नांव पिड्ड्यार केल्लेलें आसा. आतां गोंयचो मिनिस्टर जर घरांसून ते सीएम बंगल्यासून भायर येवपाक जर भियाता न्हू, काल 8 म्हयन्याचे भुरगे पिड्ड्यार जाल्लेले आहात कोविडाक लागून. माननीय मुख्यमंत्र्यान हेची लज धरपाची. एक तुका आमी एक इशारो दिवंक करता, आमचे भुरगे आमचे भवितव्य, तूं मातशें आमच्या गोंया बद्दल जे भायले दिल्लीच्या लोकांक घेवन गोंय विकपाचो प्रयत्न करता ही चुकीची गोष्ट आसा. हेतून आमी तुमचे कडेन मागता, तुमी जे आयज गोंयचे MLA जे आयज राज्यसभेर गेल्लेले आसा, गोंयचे MLAंचे राज्यसभेचे विनय तेंडुलकराक धाडलेले आसा न्ही, कितें करपाक आमचे गोंयचे सेव करपाक, गोंया विकपाक तुका धाडूंक ना. पूण आयज आमकां सगळ्यांक तुमी येवन एकाचे चलता आणि इतले चलता ते सरकारान मातसो चिंतिना म्हणून सरकाराक आतां सरकाराचें काम करूंक येयला. आयज पळय तेणी दिल्लीक तेंडुलकराक धाडलो, तेंच्यांनी असेंब्लीन एक कसलो तरी कायदो पास करतात, पूण तुमी पब्लिकेक दितात ना. तुमी पास करतात आणि पब्लीक आमच्या गोंयचे तुमी वाटोळ करूंक सोदतात, ते जावचें ना. तेन्ना आमी सगळे लोक आयज जमलेले आसात, आयज मुख्यमंत्री दारान उबे रावल्यात आणि ताका आयज सांगूंक सोदता, तूं ही शेतां फार्मिंग करपाक जी कॉन्ट्रॅक्टाक दिवंक सोदताय तर तूं गोंयकारांक कितें मारूंक सोदताय. आतां पळय माधुयेचे उदकाचे तेच प्रॉब्लेम केला, तुमी रिव्हराचे तेच केला, लायटीचे तेच केला, आणि लास्टाक तुमी शेतांय दिवंक सोदतात. म्हणजे गोंयकारांक गोंयान जगचें कशें, म्हणजे गोंयकार एक सुणे रस्त्या वयले. हांव विचारूंक सोदताय मुख्यमंत्र्याक, आयज जो मुख्यमंत्री जो जाल्लो आसा त्यांनी आयज जे पर्रीकरांचे मागील त्यांनी करून दवरलेले आसा ते वाईट केले, आणि आतांचो जो मुख्यमंत्री आसा तो कितें करून सोदता, गोंयचो सारको वाटोळो करून गोंयचें नांवूच सोंपोवंक सोदता काय म्हणटा. तर ते जावचें ना. गोंयकार ते गोंयकार उरतले, आणि जी शेती एका बी जो कितें म्हणटा करूंक ताका ते दिवंक जावचें ना. आणि जे वाळपय ते चल्ला ताका सुद्दां आमचो विरोध आसतलो. वगत पडले आमी आमचे रक्त ते दिवपाक तयार आसतले, पूण आमी हांकां आयटी बांदपाक दिवपाचें ना. तेंच्यांनी बांदची खंयसर तर जो जागा पडींग आसता त्या जाग्याक व्हॅल्यू ना, ताका किंमत ना, त्या जाग्यार वतात तुमी. अरे बरी जागा आमचे गोंयचे पड गोंयकारांचे पड काडून घेतात तुमी. गोंयकार म्हणजे कितें रस्त्यार पडलेले न्हू. गोंयकार म्हणजे गोंय आयज जे गोंय आसा ते गोंयकारा खातीर आसा, भायले लोकी खातीर ना. आणि ही तुमी जागा काडून दिल्लीक बिहारा एका जागा दिवंक सोदता, ती दिवंक जावची ना. गोंयची जागा गोंयकार कडेन उरतली आणि ती मरा पर्यंत गोंयकार सांबाळटलो. आमी दुसऱ्या सांबाळूंक दिवचे ना. हे मात्र ह्या पॉलिटिक्सान उडास दवरचे. आणि मेन म्हणजे खास करून म्हणजे तो काब्रेल जो म्हणटात तो काब्रेल ते आमी नके, पूण तेणी आयज खूब वाडलेली आसा. त्यांनी प्रत्येक गोष्टीक त्यांनी आपली दादागिरी दाखयल्ली आसा. ताका हांव आमी इतलें सांगूंक सोदता, ताका ही दादागिरी आमी ते खपोवन घेवचे ना. हेची दादा तेकाच उरतली, पूण गोंयकार हे विजयी जातले हेची लक्षांत दवरपाचें. आणि गोंयकार म्हणटा ते गोंयकार, आणि दुसरो आमचो पंचायत मिनिस्टर आसा तो आनी कितें कायदे काडटा तेकाच खबर ना. तूं पयलो खंयच्या पार्टीन आसलोय आणि केन्ना खंयच्या पार्टीन गेलाय तूं, आणि तूं व्हडले व्हडले उलयता. अरे गरिबांची चीज गोंयकारांची आयज तूं गोंयकार जाल्यार गोंयकारांची तूं बेश्टे गोंय पाड करून चिंतू नाका, आणि तुका पाड घालूंक दिवचें ना. आमी गोंय ते गोंयकार जिंदाबाद, गोंयकार विजय असो, आणि गोंयकार रावतले हे हांव हांकां सांगूंक सोदता. आमकां जाय मादई मोले आमकां जाय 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 सोडचे ना रे सोडचे ना जिकरा बाबा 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 दिवचे ना रे दिवचे ना मादई मोले दिवचे ना दिवचे ना रे दिवचे ना मादई मोले दिवचे ना आम्ही दिवचे ना रे दिवचे ना मादई मोले दिवचे ना आम्ही दिवचे ना रे दिवचे ना मादई मोले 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 दिवचे ना
मुख्यमंत्री कितलो सिरियस आहा तो पळय. आमी हांगा रावल्यात आणि तो कोणाक तरी भितर घेता आणि कोणाक तरी भितर घाला आणि कोट बीट घालून कोण तरी आयला सम डिलिंग काय म्हणून कितें तरी डील जावपाक आसा म्हणून आयला काय म्हणून ताका एंट्री दिली आणि आमी गोंयकार हांगा बसल्यात विथ द मेजर इश्यू ऑफ मोले मादय फार्मरांचो इश्यू. हे सगळे इश्यू घेवन आमी हांगा रावल्या आणि तो कोणाक तरी एंट्री दिता. आमच्या समोरच्यान तो वता कोण तरी आयला भायल्यातल्यान ताका तो एंट्री दिता. पण आमी हांगा बसले ताका किंमत ना. दिस इज वॉट मुख्यमंत्री हो इतलो मुख्यमंत्री सिरियस आसा. इतले ताजे सिरियसनेस कळटा हांगा. आय डोंट गेट इट कॉलिंग दी पुलीस फोर्स. ओके नाम कोणागे मर्डर कोलना ना कोणाक धमकी दिलना ना काय कोलना. वाय पुलीस फोर्स फॉर वॉट. म्हणजे आमची उलोवपा जाय ते आमच्यान उलोवपा जायना. फॉर वॉट रिझन वी आर नॉट एबल टू स्पीक आवर ओन व्हॉइसेस. Where is the democracy gone? Very, very nicely we came, we told them we want to meet you. Okay? 5 jana medpak kitte shoda ha. Mole people are here. Not taking into consideration getting the entire police force to be arrested. For what? Kito dekun biyan रावतली आमी. बगोना पुलिस हाडपाचे आम बिरांकीन मागीर आम चलोन रावपाचे आनी भिपा नाय आमी. सीएम सांगता बर भाशेन आमी हिंगा हाय बर भाशेन तुका मागताय आमकां पळय भितर. Take people's consideration. Listen to them. Without listening, you are taking everything in your rights. This is not fair. You need to listen to people. You are on that position because people. मुख्यमंत्री सांगता कोण तरी 2 जाण या म्हणून. 2 जाण कित्याक मुख्यमंत्र्याक आमकां मेळपाक हिम्मत ना. डजंट म्हणजे ताका आमकां फेस करपाची हिम्मत ना आणि आमकां आपयना तो. आणि आमकां आपयना जे कोण म्हादईक लागून करतात तांकां आपयनात ते. तुम्ही कोणीय या बट हृदयनाथ आनी महेश नाका म्हणटात कित्याक आमी कितें घोडे मारल्या मुख्यमंत्र्याचे काय आमकां कितें खबर आसा मुख्यमंत्र्या बद्दल तो आमचे कडेन आमकां फेस करूंक सोदना. हें म्हाका अजून पर्यंत समजना. एक गजाल आमी लक्षांत दवरूंक जाय ती म्हटल्यार कोरोनाच्या नांवान हांव सदांच सांगतालो ह्या कोरोनाच्या नांवान ह्या सरकारान खुबश्यो खेळी केल्ल्यो आसा. हेच कोरोनाचें नांव घेवन तुम्ही सगळ्यांचे आवाज चेपता. ज्या टायमार परत म्हटले तशें बीजेपीन जर कोणाकय उखलून हाडूंक जाय तेन्ना 200 कार्यकर्ते समेत 100% बीजेपीन येता म्हणून आनी ते एका हॉलान 200 कार्यकर्ते दाखयतात तुम्ही. ज्या टायमार एसओपी सांगता 100 वयर असेंब्ली तुमकां अलाउड ना म्हणून त्या टायमार पोलीस आमच्या बरोबर सदांच असतात. हे अंदर की बात है पोलीस हमारे साथ है आमी सदांच म्हणटात आणि पोलीस सदांच गोंयकारा बरोबर असतात. पण जेन्ना अशे भारतीय जनता पार्टीचे लोक 200 कार्यकर्त्यांची सभा घेता एका हॉलान तेन्ना ते पोलिसांक कित्याक आपयनात हो एक प्रश्न हांव तांकां विचारूंक सोदतात. परत एकदां म्हणटा हे अंदर की बात है पोलीस हमारे साथ है. 200 लोकांक घेवन तुम्ही जर करूंक शकता जाल्यार 5 लोकांक भितर घेवपाक तुका अडचण कितें आसा. तू कोणाक भिता ताका एंटीबॉडीज जाल्या मरे म्हणजे ताका काय आनी तो कोरोनांतल्यान भायर सरला काय एंटीबॉडीज आसा सो डोंट वरी. निलेश काब्रालान जे म्हटले पळय आमी एंटी नॅशनल म्हणून एंटी नॅशनलांक तो भितर घेना काय कितें. वेदर ही इज एंडोर्सिंग वॉट निलेश काब्राल सेड तसं जाल्यार मुख्यमंत्र्यान ते स्पश्ट करचे की निलेश काब्रालान जे म्हटलां पळय ते आपूण एंडोर्स करता म्हणून आमकां भितर घेना म्हणून. पूण आमी एक सांगता जो पर्यंत आमकां भितर घेना पळय तो पर्यंत आमी हांगचे वचचे ना. नाजाल्यार ताणें भायर येवचो पडटलो हांगा. निलेश काब्राल म्हणल्यार लोकांक लायट नाका जाल्यार नेऊन दिवचे आनी तेंची आपूण लायट कट करता म्हणून. निलेश काब्रालाच्या बापायची लायट खंय शब्द उलोवपाक लायनाका. निलेश काब्रालच्या बापायची लायट न्ही स्पश्ट उलयता. वी आर नॉट एन्जॉयिंग निलेश काब्राल कंपनीज इलेक्ट्रिसिटी आमच्या पैशांची इलेक्ट्रिसिटी. भाऊसाहेब बांदोडकरान हांगा उबे केल्ले सगळे इंडस्ट्री खंयचो निलेश काब्राल. ताका लायट करपाक काबू साहेब तेणी करून दाखोवची मागीर गोंयकार ताका जबाब दितले. हे तेणे आपणान उगडास दवरपाचो काल कट करतलो म्हणजे कितें. आमी कोण तर मनीस न्हू तो मनीस ते एसीन बसता आमी एसीन बसना. आमी कश्ट करता हेंकां पोसता. हे कोण लायट कट करतले असं हांव चॅलेंज करता. एनी टायम तेणी लायट कट करून दाखोवची कापडान गोंयांत रावन दाखोवचे. हे माझे चॅलेंज आहा तेका कट करता म्हणजे कितें. सेम रिएक्शन. निलेश काब्राल जाला पयलीं आबूज कितें जालां हें सरकार जें आसा पळय काल मुख्यमंत्री सुद्दां उलयता आसतना तुमी पळयलां आसतलें गडबडटालो तो प्रेसा कडेन आयलो की
की तांकां आन्सर दिवपाक जायना. दे कॅनॉट फेस पीपल म्हणून धमक्यो विथ द प्रोटेक्शन, कोणाक पोलिसांचे प्रोटेक्शन घेवन तांकां घेवन आमचे कडेन दादागिरी करता. आमच्या हातान कितें आहा रे? आमी अशेंच रावल्या पळय, आमचे कडेन काय ना पळय, आनी भितर आतां चॅक सुद्दां करून व्हरतले आमकां. पण भिता ही असो भंय ह्या हांकां राज्यकर्त्याचे वयर बसता पळय आमच्या कुस्तार, तांकां आसपाक जाय. सगळ्या लोकांक सांगता, सगळ्या गोंयकारांक सांगता, लाचार जावं नाकात. हे सरकार जे आसा पळय हे सगळ्यांक लाचार करपाक भायर सरल्या. लाचार जावं नाकात, उबे रावात. तुमचो हक्क तुमीच मेळोवंक शकतले, रस्त्यार आयल्या शिवाय जावचे ना. कोरोना आसा, आपले प्रत्येकान आपापले सांबाळून करपाक जाय, आपापले आरोग्य जे आसा सांबाळून करपाक जाय. बट हाजो असो हे न्ही की तुमी फायदो घेतले. वी हॅव टू फायट. आणि आय गिव अ कॉल अगेन टू द पीपल ऑफ गोवा. आतां इतले जाण जमल्यात, आमी कित्याक इतले जाण जमल्यात? आमी जे सरकारान दिल्ले रेस्ट्रिक्शन जे आसा पळय ते पाळटात. रेस्ट्रिक्शन पाळटात. जे 100 लोकांक जमपाचे दिला पळय ते आमी पाळटात. पूण हे सरकाराक लागना. सरकार मात्र 200 लोकांक घेवन पार्टीन हाडपाक कोणा खातीर हे मात्र सरकाराक कळटा. बट वी आर डुईंग इट व्हेरी पीसफुली. Low class people. Totally low class. People from Moscow, people from Mapsa, people from Taliban, from Santa Cruz, Mole. Mapsa. सगळेजण गोंयकार एक जण येला हांगा फुडल्यान. CM, please come and meet us. You are our CM. You are our Chief Minister. It is your responsibility to come and meet us. Mole is also part of Goa. आमकां अशें धरू नका की मोले गोंयांत पडना अशें धरू नका. Mole is also part of Goa. आमकां तितकेच कन्सिडरेशन दिया, आमकां तितकेच महत्व दिया. मोले लोक येलो हाय, मोले लोक हॅज टू पुट देअर वर्ड्स अहेड. प्रोजेक्टिंग येता म्हणून मोले लोकां पासून कन्सिडरेशन घेना. People of Mole are only given promises of Some more guests. Take a backdoor entry. Backdoor entry. Thank you, CM. All your guests are going back door. CM कसो हाडलो backdoor entry? No, even we हे will सरकार this entry when time comes. हे सरकार बॅकडोरानूच एंट्री दिवपाक सगळ्यांक. हे सरकार जाला बेसिकली बॅकडोर. तांचे कडल्यान आनी कितें अपेक्षा करतले? But how come in 2020 only they decided that Mole people need electricity? पाच जणांक जर आपयता, तुमकां खबर आसतलें महाभारतांत 5 पांडव आणि 100 कौरव. हे 100 कौरव आमी 5च पांडव. आमकां पाच मनशांक तुमी आमकां घेवपाक भियेता भितर. कारण कितें? तुमी गोंयचे तुमकां हांव सांगलेले तीन आसा दिल्ली गेलेले मनीस. MP 2 जाण आसा, एक राज्यसभेर गेलेले आसा. तेंचे कडेन 28 आसा कर्नाटका कडेन. आनी हे आमकां खंयची तोंडान सांगतात माधव नदीचे दितले म्हणून. आता ते शोक प्रकरण करता. आयज काल कोर्टान घालून ते यांच्याकडे सगळं फिक्सिंग जाता. पण गोंया बद्दल जे गोंयच्या भावांक जे उदीक जाय आमकां सगळ्याची 1 वर उदीक मेळटा. सांजचे 1 वर उदीक मेळटा. आणि बरे उदीक जे आसा न्ही ते हॉटेलांनी चल्लेले आसा. माधव रिव्हरचे उदीक जे आसा न्हू आमकां शेतकार भावांक जाय ते. शेतकार भाव हेजेर जगता. आणि हो आमचो गोंयचो CM आयज सांखळे वायपय मतदारसंघात जे भाव जे असतात ते कष्ट करतात, कष्टकरी आहात. त्यांनी फक्त जिता मायनिंगाचे, पण शेताचे जितीना तो. शेताचे जितपाक जाय. आता आम्ही तेजे कडेन येयल्या. आता तो पोलिसांचो भंय घालता. आम्ही पोलिसांक पोलीस भाव आमचेच आसा. आमकां भितर आमी कोणाची चोरी करूंक ना, कोणाचो मर्डर करूंक ना, कोणाचो बलात्कार करूंक ना. हे सरकार बलात्काराचे न्हू, हे चमत्काराचे सरकार. चमत्कार म्हणजे महत्वाचो जाल्लो हेंचे कडेन. एका रातीन चमत्कार करतात ते. पूण मातशे याद तुम्ही भायर, मातशे रिक्वेस्ट करता मरे तुमचे कडेन. आमी याद मरे मातसो यो. आमी तुका ऑनरेबल मिनिस्टर म्हटला, चीफ मिनिस्टर म्हटला. आमी आमच्या शब्दाक तरी मान दी मरे. आमी गोंयकार मरे. आमी कर्नाटकासून येवंक ना. हे मोल्याचे भाव जे आसा न्हू हे कर्नाटकान घालूंक जर करतात आणि कोल हप्ते करूंक जाता, चुकीची गोष्ट आसा. मातशे चितात गोंयाचे एनवायरमेंट, गोंयचो एटमॉस्फियर जो आमचे पयलीं आसलो भाऊसाहेब बांदोडकर जेन्ना आसलो. फाल्यांचो एक दीस येयलो आग टिलर्स डे. फाल्यां कसेल त्याची जमीन, राहील तेचे घर. हे आता आमचे गोंयचे जमिनी ज्यो आहा न्हू ऑलरेडी दिल्लीकारांक दिल्लेले आसा. तुमकां सांगपाची गरज ना. पण हे जी रिव्हर जी आसा न्हू आमचे गरीब लोकांक हे उदीक शेतां पिकतात. विचार करात. मातसो गोंयचे CMाक मातसो भायर सरपाचो. आणि अशें तेणी पोलीस बी हाडून जर आमकां भंय घालपाचो करता न्हू आमी चोरी करूंक ना. आमी वचपाक आसा.
अख्ख्या आमकां जर भितर उडयल्या हांव गोंयच्या भावांक रिक्वेस्ट करता तुम्ही सगळे जाण हांगा यात आणि एका आमचो गोंयचो पावर कितें तो दाखयात. आमी भियाना भितर उडयता पोलीस जर हाडलेला आमी वेलकम करता पोलीस आमकां उडयात म्हणून. आमी सत्याग्रह करपी मनीस आमी भियाना. तुमगे पुलीस फोर्स कित्या लायनाय तुमी आत इतू कितें एशकोल आमी सीएम वचोन सुरतो पिला ना सीएम आम कित मोडा या सीएम दोन हे तापट मारे इतू ऑल हे गे नेपाळ सगळे अरेस्ट करपाकू हांगा कितें ट्रॅफिक जाम जाता. दॅट मीन्स तुमगे जात ते सारखे आम कितें उलयले जाल्यार गाले भितर कोण उलयले जाल्यार सारखे गाले दादागिरीचे सरकार आहे. सरकार दादागिरीचे हांव सांगता मेलोली लोकांक सारखे बुध शिकयले तुमकां आनी हेच मागीर पासून आमचो गोंय सुरक्षीत दाखयतलो ते. आमकां जाय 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 दिवचे ना रे दिवचे ना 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 सोडचे ना रे सोडचे ना जे आमचे सोडचे ना सोडचे ना रे सोडचे ना शिकले बगर सोडचे ना सोडचे ना रे सोडचे ना शिकले बगर सोडचे ना सोडचे ना रे सोडचे ना शिकले बगर सोडचे ना. लास्ट टाइम वेन एफीन जावडेकर येले तेन्नाय तुमी मागीर अरेस्ट केले कशें पळयता पुलीस रिपोर्ट केलो. पोलिसांचे काम जे आसा पळय ते पुलीस व्यवस्थित करता. तांकां जशें इन्स्ट्रक्शन येता वयल्यान त्या प्रमाणे ते काम करतात. पुलिसां बद्दल आमकां कांयच इशू ना. दे आर डुईंग देअर गुड जॉब. बट जेन्ना वयलो मनीस जो आसा पळय तोच रॉंग आसा पळय तेन्ना एक्शन जी पोलीस घेता ती रॉंगच आसतली न्ही. सो वयलो मनीस सारको करपाची आतां गरज आसा. ऑटोमॅटीक सगळें सारकें जातलें. म्हाजें इतलेंच म्हणणें. लोक भितर वतात बॅकडोर एंट्रींतल्यानूय लोक भितर येतात पूण गोंयचे इश्यूज जे घेवन लोक आयला पळय तांकां अजून पर्यंत भितर एंट्री ना. Initially you also alone. Initially when you came over CM Bungalow there was no police reported over here. Now the police have been seen on the. They were not told, no. We were coming. If they were told we were coming, they would have come. Police would have come. So it's okay. Police are doing their duty. Police has to this. That is the normal procedure. So government का requested chief minister. I said हांव गेला भितर आनी म्हणलें एक 4 जाणां येवपाची तो म्हणटा 1-2 जाणां आपण घेता भितर. I said okay fine. तेही आयक नाही. So हांव काडला आनी परत येयलो आनी कितें करता. So you brought it to his notice like for what you all have come? Yeah. We have told. I have told him we have come regarding Mole issues, we have come regarding Madai, we have come regarding issues affecting the state. At least 2-3 issues we have come. So CM is ready to meet. Some NOCs also have been given. Three things we have come. I have told him. There's no question. So CM is ready to meet them. Yeah, he said, but only 3-4 people can come, not more than that. He says 2-3 people I will meet, or 3-4 people. That's excluding me. I have one extra. So I said okay fine. I thought payment was okay fine. See, it is his prerogative. The chief minister. So I feel that you should have met them. This would have been, better sense prevailed. Okay. What is your say overall on statements made by Cabral, the power minister? Cabral, is Cabral. He's a big man. He cannot see below. A person who cannot see below cannot talk about this. It is wrong on him to state. How can that so?
हेजे कितले मिनिस्टर येवन गेले कोणें अशें करून उलयलें ना फर्स्ट टायम कोण मिनिस्टर उलयता की आपण लायट काडटो म्हणून म्हणजे दीस इज absolute power corrupts and absolute there's a nice thing I can't get it maybe somebody could tell me so it is happening that it thukle magla they have yeah no it is not only misuse of power it is gross misuse of power this you talk when to get when you think you are too powerful this happens so Masada hai Noy Salazar आपण सालाजार म्हणते नॉय सालाजार तो मास्तर तो पयली सायला रिकॉर्ड सालाजारा रिकॉर्ड उडयते 4 ते 5 MLA सोडून जाय अदर MLA नॉट सिरियस सी I can't talk for somebody else. No, but general because तू वयता तिका दिसती पडटा तुझ्या भाशेन सगळं हांव 2012 आसा लायट येयले गेले हांव 2012 आसा आय कंटिन्युअसली फोकस्ड the issue sarke with letters I have been following up my issues. I have done it with heart, I have done it with love. I have been insulted by a lot of people. But Saidran insult kela. I have no issues. My issue is the state, not those people who insult. Those insults and part and parcel. When you have a focused ideology, then tu goraz na kon kitu to aika. So zai hadlam bungit ratle. Enjoy yourself. Actually, I react जाता. Actually, I should not react. हांव पण मातशी react जाता आणि mistake करता. But I pray that in future I don't react also. So, but CM is saying he filed a contempt. Don't you still didn't agree on that thing? CM has filed a contempt. So how do you? Speak to the Molen people. Oscar has reached Molen. Just since Oscar without people's confirmation has gone to Molen. Listen to them. Listen to Molen. The fruits, vegetables. उलयता पळय आमकां आतां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा की एट दीस मोमेंट पावसकर इज विजिटींग अवर विलेजीस I mean वार्ड अंडर मोलेम विलेजीस सो आमच्या गांवांत तो आतां पावपाचो आसा अशें आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळा पूण प्रायर इन्फॉर्मेशन आमच्या पळासकट्टा गांवाच्या वार्डाच्या पंचाक नाशिल्लें सपोज ते इन्फॉर्मेशन ताका आशिल्लें आमी हांगा येवपा नासले रायट आतां तो थंय गेला आनी कोणाक मेळपाक गेला आनी कोणाचे व्ह्यूज घेवपाक गेला वी डोंट नो आतां ऑलरेडी सपोर्टान लोक आसा या ऑलरेडी त्याच्या वांगडा लोक आसा तांकां अजून एक्सप्लेन करपाक गेला काय कितें तें आमकां खबर ना सपोज ताका प्रॉपरली एक्सप्लेन इन्फॉर्म करपाक आसल्यार एक दीस एडवान्स नोटीस दिवपाक जाय आसली किंवा इन्फॉर्मेशन दिवपाक जाय आसलें तो असो येवपाचो आसा म्हणून आमच्या वार्डांनी आमकां हांगा येवपाची गरज पडपा नासली उठयल्ली की सीएम पावता म्हणून थंय सुकतळी वार्ड आसा थंय येवपाचो म्हणून सो आमी त्या इन्फॉर्मेशन आमी परत पंचायतीन आमचो पंच बाबू शेळके ताका विचारले आनी ताका कन्फर्म करपा लायले की खरेंच बाबा सीएम येवपाचो आसा काय म्हणून सो ते इन्फॉर्मेशन रॉंग आसलें पूण आमचो MLA येवपाचें आसला म्हणून हें इन्फॉर्मेशन नाशिल्लें तूं कितें म्हणटालो भितर सावन कॉल केल म्हणटरी पावसकर पावना मोल्ले अरे तू कितू आहा जाल्यार मोल्या मनशांक आहाय मरे टेक दम इनटू कन्सिडरेशन ते दीस हेच मोल्या लोक उलयता तेन्ना तूं तेका शटअप म्हणटालो हिंगसो भायर सर म्हणटालो जाल्यार मोले गांवांत तूं एक सजेशन त्या लोकांक एक कन्सिडरेशन आयको येत जाल्यार तूं ते मनशा गेट आउट म्हणटा आं वयल्यान सांगता ना ना तुमी हे गांवचे न्हू भायर सर अरे तो तोच गांवचो भायर गांवां न्हू आं जाल्यार तुका खबर आहा आमी हिंगा आहाय मोल्ले भुरगे हिंगा आहाय जाल्यार तूं हिंगा येवपा जाय आसलो तू भितर सोन फोन येयला आसतले ओसाय भितर आर्टिसान काम कोन येयाय ते सदांचे आहा तुमगेले भितर आर्टिसान केश कोन काम कोन घेवपाचें तो तांकां कळोंक जाय सगळे उलयता आयकूंक गेल्यार सीएमान 4-5 जाणांक आपयला म्हणून पूण तुमच्या वाटेन काय येना 4-5 जाणांक न्ही फक्त 2 जाणांक आपयल्या तो फक्त दोगांकूच आपयतो आतां सांगता की 2 जाण आतां 4 जाण केल्या
वरसून येतात 4 जण ओके पावणी चालू पावणे चालू 2 2चे 4 आम्ही म्हणतात 5 5 जणांक हृदयनाथ शिरोडकर येता म्हणटा पयलीं सांगला हृदयनाथकडे महेश नाका म्हणून कन्फर्म करपाक पाटील जेन्ना आमच्या मिनिस्टरान एक स्टेटमेंट केलो की आपण 1 लाख समज झाडां कातरली जाल्यार आपण एक 3 लाख झाडां लायतलो आता 3 लाख झाडां पळय तो रोयतलो तेणे म्हणलेले की आपल्याचो एक पॉवर प्लांट येवचो आसा ते 1 लाख लुगार रकतलो थंय तो रोयतलो तर हांव ह्या पॉवर मिनिस्टराकूय सांगूंक सोदता जेन्ना रानांतली झाडां तुमी कापतात ती रानांतली झाडां रानाक सोबाय हाडटात गांवाक सोबाय हाडनात आनी रानांतली झाडां तिंगा जनावरां असतात ते जनावरां आपल्याची ते पानां ती फळां खावन पड भरतात आनी तिंगा आसुरो घेतात तर रानांतली झाडां कापून तूं गांवांत रोयतलो ती गांवांत सोबनात ती रानवांतली रानवटी जनावरां गांवांत येवन रावची नात तर हे मातशें तांणी चिंतपाक जाय आनी कसलोय जेन्ना तुमी प्रोजेक्ट पळय हाडटात तेन्ना लोकां कन्सिडरेशनान घेवपाक जाय लोकांक कितें बरें कितें ना तें आमी विचून काडलेले ह्या आमदारांनी चिंतूंक जाय कित्याक हे पर्चेन तांकां विचून काडलां आयज आमचो सरकार म्हणटा हेरिटेज घरां सांबाळची पर्यावरण सांबाळचें पूण जेन्ना व्हड व्हड उद्योगपतींक जावं तो अडाणी जावं तो अंबानी जावं तो जिंदाल आनी हांकां जाय जाल्यार ही जनता तेंच्या कडल्यान कचरो कसो जाता आनी हे आमकां हे पांया नाचयतात कित्याक म्हणून हे जनतेन तांकां निवडून हाडला तर हे जनतेचें तेणी आयकूंक जाय जनताक पळय कितें फावो तें तेणी करपाक जाय हे व्हड व्हड उद्योगपती आयज एक टायमार ते कितें आशिल्ले आनी आयज तेंचो स्टँडर्ड कितें जाला हे पळयात आमचो आयज बीजेपी पक्ष पळय आसा हो व्हड उद्योगपतींक सपोर्ट करता तांचो बिझनेस वाडोवपाक तांकां मदत करता आनी हे जनतेक कांयच करना जनतेक तेणी आश्वासनां दिवन हे जनतेक फटयलेली आसा ताका लागून हांव मागता हे जनतेक कन्सिडरेशन घेवचें आनी जनतेक कितें फावो तें करचें म्हूण मागता अजून एक ऍड करतात प्रत्येक फावटी असं सांगले वयता की जितकी आम्ही झाडां कट करतले तितकी त्याचे डबल केन्ना म्हणटा 10 टायम्स झाडां लायतले आमी सो ऑलरेडी आता ते सबस्टेशन येता मोल्यात ते ऑलरेडी तेंच्यांनी अराउंड मोर देन 2500 झाडां कट केला आणि त्यांचो रिप्लेसमेंट म्हणून त्यांनी झाडां लावपाक सुद्धा सुरू केला आणि आमकां इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें झाडां लायता थंय आमी वचून पळयलें जाल्यार ती झाडां लायता ती फूल तळप आसा तितून लायता झाडां ती आणि झाडां लायता ती आंब्याची पणसाची जांभळाची अशी झाडां व्हड जावपाची झाडां लायता ते सो जनरल बेसिक गांवांतलो खंयच्या मनशाक व्हरून तुमी ती दाखयत झाडां जाल्यार तो पयला तो म्हणटलो की झाडां जगची ना झाडां मरतली जाल्यार ती असल्या जाग्यार कित्याक झाडां लायता ती झाडां जगतली उरतली व्हड जावन ते जे इकोलॉजीचे डॅमेज जाला ती फुलफील करतली ती झाडां आम्ही जेन्ना थंय गेले तेन्ना लकीली फॉरेस्ट डिपार्टमेंटचो ऑफिसरूच थंय आसलो सो ताका आमी क्वेश्चन केले की बाबा हांगा कित्याक झाडां लायता तर तो म्हणटा की फॉरेस्ट डिपार्टमेंटानूच तांकां हे दिला म्हणून जमीन दिला ती झाडां थंय लावपाक जे तामनार कंपनी आसा ते सो परत तुम्ही असेच लोकांच्या दोळांनी उदक लायता एका सायडीक सांगता तुम्ही मल्टिपल झाडां लावून जे इकोलॉजिकल डॅमेज जाला ते तुम्ही फुलफील करतले पूण त्यांचो जो प्रोसेस आसा तो तुम्ही सारको फॉलो करना जाल्यार ते कशें फुलफील जातले फ्युचर जनरेशनाक कितें उरतले